आयज आमी हांगा जमले कडेन आसात। सगळ्यांक हांव नमस्कार करता। आमचे मळकणी भागांत माननीय सभापती श्री रमेशभाई तवडकर हांच्या संकल्पनेंतल्यान ही योजना जी श्रमदान योजना आसा त्याच्या अंतर्गत आमचे गांवचे एक भाव श्री पोंडू गांवकर हाच्या घराची पडतळ आयज आमी केले कडेन आसा। त्या योजनेच्या अंतर्गत आमी श्रमदानाच्या योजनेच्या अंतर्गत आयज हें घर आमी बांदपाचें आमकां आश्वासन माननीय सभापतीन दिले कडेन आसा। माननीय मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय आनी सभापती श्री रमेश तवडकर हांणी फाटले 2 दीस पयलीं घराची पाहणी केली आनी तेजे नंतर आमकां तेणी आश्वासन दिलें आनी आयज तेगे सगळे फॅमिली तेजे बरोबर तेगे सगळे कुटुंबी आनी आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्त्याच्या आदाराचेर आमी आयज ते घराची पयली फेस देव मेळटले नंतर परत सगळे माती बिती काढून आमचे सगळे कार्यकर्ते बरे प्रमाणात आमकां हातभार लायतात। तेंचे घराचे सगळे फॅमिली तेजे सगळे नातेवाईक हांगा आयज जमले आनी हो आयज आमी आयज सकाळच्या आदेशा भितर हे सगळे घर देवन आमचं साफसफाई केल्ले कडेन आसा। हांव आभार मानता माननीय सभापतींचे की तेणी जें आमकां आश्वासन दिले कडेन आसा आनी त्या आश्वासनाच्या आधाराचेर आमी हो निर्णय घेतलो आनी ताका मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमच्या गांवा भितर तेच्या योजने अंतर्गत हे घर पयलेंच हे सांगे मतदारसंघा भितर पयलेंच घर घेतले कडेन आसा आनी हे घराची सुरवात आमी केल्ले कडेन आसा। म्हणून आमचे सगळे जे कार्यकर्ते आसात भारतीय जनता पक्षाचे तेजे नातेवाईक आनी आमचो पोंडू गांवकर त्यांच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तेज्या मन काळजांतल्यान आभार व्यक्त करता आनी तेंका आमकां हातभार बरे भशेन लागतलो अशी अपेक्षा व्यक्त करता आनी येणाऱ्या एंड ऑफ मे म्हळ्यार हे घर पूर्ण जातलें अशें आमकां खात्री आसा आनी त्या निमित्यान आमी बरें नेटान काम करतले। फुडले दीस जे आसतले 1-2-3 दिसां भितर आमी सांगले कडेन आसा सगळी माती लेवल करून प्लिंथ लेवला पर्यंत हे घर आमी व्हरतले आनी तेजे नंतर त्या घराच्या कामाक खरी सुरवात जातली आनी बरें सुसज्ज अशें घर आमच्या निराधार अशें आमचे कार्यकर्तो आमचो गांवचो भाव माननीय मंत्र्याचे हांव आभार व्यक्त करता आनी तांकां सगळ्यांक मन काळजांतल्यान आमच्या गांवचे वतीन सरपंच नात्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद।